Devace autor ja ni al malant, tum ka sogliang mogaco ani kurpeco jeukar. Sumbond amcha jivitant zor gorjece. Aicha shub vortamanan, Jesus sorgicha bapashi amcha sumbond gott korung, aplo adar dita. Jesus devak, aplo bap mun, amka, amcha bapa, ya magnyant ugate korun dita. आमचा बापा ह्या मागण्यान आमी देवाक आमचो बाप म्हूण उलो मारताव आनी आमचो बाप आमकां सगळें आयतें दिता तसलो जावन आसा. आमचो देव मोगाळ आनी भोगसण्याचो सागर जावन आसा. आमकां ताच्या भुरग्यांक एकामेका सोवें भावा भयणी कशी एकवटान आनी एकचारान एकामेका सोवें मोगाचें आनी भोगसिणाचें जिवीत जियेवंक तशेंच अदीक करून आमच्या दुस्मानांक भोगसूंक आमकां आपोवणें आसा. आनी हें आमी ह्या मागण्यांत म्हणटात. आमी आमचेर चुकलोल्यांक भोगशितांव. ह्या जेजून दिल्ल्या मागण्यान आमी आमच्यो गरजो बापा मुखार मानतांव. जशें की तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी, आमची पातकां बोगोस, आमकां ताळण्यांतली निवार. हें दिसपट्टें मागणें चड मोलादीक जावन आसा. ह्या मागण्यांतले शब्द फकत शब्दूच उरोंक दिवं नाकात, पूण ते आमच्या दिसपट्ट्या जिविताच्या वेव्हारांत हाडूंक, देवाचो आनी आमचो संबंद घट करूंक ह्या मागण्याचो आदार आमी घेवया. प्रार्थुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक भोगशितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताण्ण्यांत पडूंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळो सोर. पवित्र राव, खुशाल राव.